Hello students. So आज आम्ही करूया पोझिशन टाइम ग्राफ आणि वेलोसिटी टाइम ग्राफ. ओके, मागीर तेजेर बेस्ड आमचे एक डेरिवेशन आहा ते बी करूया. सो पयली म्हटल्यार जर तुवें डिस्टन्स दॅट इज पोझिशन टाइम ग्राफ घेतलो, ओके, सेकंद आनी मिटर. आता जेन्ना युनिफॉर्म मोशन असता म्हणजे कशें, जसो टाइम वाडटा तशें तुजे डिस्टन्सूय वाडटा तितल्याच एमाउंटान. ओके, तेका आमी युनिफॉर्म मोशन म्हणटा, म्हणजे ते स्ट्रेट लाईन मेळटली. ओके, आता ह्या स्ट्रेट लायनीचो जर तुम्ही स्लोप काढलो, ओके, सो स्लोप कसो दिता, y2 minus y1 upon x2 minus x1, राईट. सो हांगा x घेतला, सो हांवें जर हांगासरलो पॉइंट घेतलो आमचो x1 आणि हो x2 आणि हो t1 आणि हो t2, जाल्यार कितें जातले, x2 minus x1 upon t2 minus t1. So this is change in distance upon change in time. So आमका खबर आहा की this is displacement and this is time, correct. So आमका हितूनसून velocity मेळटा, तेजो स्लोप पळोवन आमका velocity मेळटा. Okay, this is in the case of uniform motion. Okay, आता suppose तुमका ग्राफ असा असो, हांगा कितें जाला, टाइम वाढत असा बट पोझिशन सेम उरला. ओके, चेंज जावंक ना, म्हणजे दिस पर्सन और दिस बॉडी इज एट रेस्ट, स्टेडी पोझिशनान आहा. ओके, आता सपोज तुमका असोच पोझिशन टाइम ग्राफ दिला आणि विचारले की एक मनीस हो एका मनशाचो ग्राफ आणि हो दुसऱ्या मनशाचो ग्राफ, ओके, जाल्यार कोणाची स्पीड हायर आसा, जी ग्रेटर आसा, कशें काडप, स्पीड और वेलोसिटी. ओके, हेजो स्लोप काडचो पडटा आणि हेजो बी स्लोप काडचो पडटा. ओके, हांगा स्लोप कमी येतलो, राईट, कारण हे चड बेंड आसा. सो ए चो स्लोप कमी आसतलो आणि बी चो स्लोप चड आसतलो, करेक्ट. सो हेजो जर स्लोप कमी आहा जाल्यार हेजी वेलोसिटी कमी जातली और स्पीड कमी जातली. ओके, सो कोण स्पीडीन वयता, बी, हेजी स्पीड चड आसा आणि हेजी स्पीड कमी आसा. ओके, सो हे एक जाले, म्हणजे हो स्लो आसा, ए इज स्लोअर देन बी. मागीर सपोज नॉन युनिफॉर्म मोशनाचे कशें जातले, अशें जावं शकता, हांगा तुजो टाइम वाडटा, डिस्टन्स वाडटा, बट टाइम वाडटा तितले डिस्टन्स वाडना. ओके, सो हे नॉन युनिफॉर्म मोशन जातलो. मागीर सपोज ग्राफ असो आसा, हांगा स्पीड डिक्रीज जाल्या, कमी जाल्या स्पीड. ओके, हे दोनूय नॉन युनिफॉर्म मोशनाचे जाता. नेक्स्ट आमी पळोवया वेलोसिटी टाइम ग्राफ. आता वेलोसिटी आणि टाइम आमकां कितें दिता, एक्सेलरेशन, राईट, वेलोसिटी टाइम. ओके, सो आता सपोज तुमचे स्ट्रेट लाईन गेली जाल्यार हेजो स्लोप कितें जातलो, चेंज इन वेलोसिटी, चेंज इन टाइम.
So this is acceleration, correct? So here uniform acceleration. Acceleration same उरला. म्हणजे जसं टाइम वाढला तितलाच वेलॉसिटी वाढल्या, तितलाच टाइमान तितलीच वेलॉसिटी वाढली. Okay, this is an example of uniform acceleration. आता suppose velocity time graphan constant उरला. किती velocity, right? Time वाढत असा, velocity constant उरल्या. So this is for constant velocity. एकूच उरली. Okay. Then we have non-uniform acceleration. हा, हे आमचे constant acceleration. युनिफॉर्म एक्सेलरेशन जाता जाल्यार युनिफॉर्म रिटार्डेशनूय आसा, म्हणजे तितून तो असो येता ग्राफ. रिटार्डेशन म्हणजे एंटी एक्सेलरेशन, नेगेटिव्ह एक्सेलरेशनान वयतात रिटार्डेशन फॉर दॅट. ओके, नॉन युनिफॉर्म अशें जावं शकता और अशें जावं शकता. ओके, दिस इज फॉर नॉन युनिफॉर्म. हांगा एक्सेलरेशन देंवला, कमी जाला, म्हणजे दिस इज रिटार्डेशन and this is acceleration, okay, but non-uniform. Then if also start जाता graph जाल्यार हांगा initial velocity 0 असता. Okay, so he 30 examples असले on distance, that is position time graph and velocity time graph for your understanding. Okay.